हांगा जावपाक आसा सिवरेजी खातीर जो रस्तो कोरडलो आसा जे चेंबर बांदल्या तेच मृत्यूचे सापळे जाल्ले आसा लोकां खातीर तो डेव्हलपमेंट करता आसतना एक हांगा कन्सर्न जे सुपरवायझर आसपाक जाय कन्सर्न ऑथॉरिटी आसपाक जाय ती हांगा ना। कुडचडे वाठारांत सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाचे काम बऱ्याच नेटान सुरू आसा, मात हें काम करतना मोठ्या प्रमाणात मॅनग्रोव्ह झाडां नश्ट जाल्ल्याचो आरोप लोक करतात। ज्या जाग्यार हो प्लांट बांदता थंय माती घालून लेवलिंग केल्लें आसा आनी कितलींच मॅनग्रोव्ह मातये पोंदा गेल्या। त्याच प्रमाण मॅनग्रोव्ह झाडां मारपाक मान्यताय ना, मात तरी पूण कुडचडेच्या ह्या वाठारांत मॅनग्रोव्ह नश्ट जाल्यात। तशेंच जुवारी नदयेचो फाटो हांगा आसा तोय माती घालून पुरयला असो खर आरोप लोक करतात। असो पर्यावरणाचो नाश करून डेव्हलपमेंट कसलो करतात काय असो प्रश्न लोक सद्याक करूंक लागल्यात। खंय तरी हें काम करपाक संबंधित खात्यांची परमिशन तशेंच हे कॉन्ट्रॅक्टर वा सुपरवायझर आसात ते ह्या कामाची देखरेख करता काय हाचेरूय लोकांनी प्रश्न उक्तायल्या। कितें जालें आसा सद्या सिच्युएशन कितें आसा? अरे पळय सद्या हांगा कुडचड्या जोरान सद्या एसटीपीचें काम सुरू आसा। तुमी पळयता आसता वाटेर हांगा रस्ते खणून चेंबर बांदिल्ले आसात, त्या चेंबराक अशें आनी चेंबर मारप आनी सद्या तुमी पळयता ही जुवारी न्हंयचो फाटो कितकी बारीक न्हंय आसा ती पळयात आनी एसटीपी प्लांट हांगा तयार जाता। हांगा पयलीं कितली कशी तरेन झाडां आशिल्लीं मॅनग्रोव्ह बाकी झाडां कशी आशिल्लीं ती तुमकां तरी खबर आसतली। आतां हें कंप्लीट माती घालून हें पुरयल्लें आसा। सरावंडींग तुमी दाखोवपाक शकता हे सरावंडींग माती घालून हांगा पुरयल्लें आसा। आतां हाका कोणाचें परमिशन घेतलां तें तरी आमकां खबर ना। खरें तर मॅनग्रोव्ह झाडां आसा पुरोवपाक मेळना, मारपाकय मेळना, कायदेशीर हो गुन्हो मोठो गुन्हो म्हणटात। जाल्यार कुडचड्यार तुमी पळोवपाक शकता ही न्हंय आसा, तुमी कितली पुरयल्या ती तुमी दाखोवपाक शकतात। हो न्हंयचो फाटो कितको बारीक आसा आनी माती घालून खंय सुद्दां पुरयल्या ती तुमी पळोवपाक शकतात। आतां हांगा तेंच्यांनी कांयच ना, तेंचो एकटो सुद्दां सुपरवायझर ना। आतां ताका विचारलें कॉन्ट्रॅक्टर खंय तांचो बॉम्बे आसा, ते हाका विचारलें आमची कोण सेक्युरिटी गार्ड आसा तांकां हांगा सुपरवायझर ना, कितकी माती घालपाची खंय माती घालपाची ती कोणाकच खबर ना। हें दोळे आड मसण पाड म्हण तशें हें काम चालू आसा। सद्या हे पत्रे मारल्यान लोकांक कांय दिसना, पूण फक्त हे पुलार आयलो जाल्यार तुका हें काम कितें चलता तें दिसून येता। सो जे ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी जागे जावपाचें काम सुरू आसा, काम जागी जावपाक जाय, कारण डेव्हलपमेंट हो सगळ्यांकच जाय। पूण जो असो जो पर्यावरणाचो नाश करून हांगा डेव्हलपमेंट करपाक कोणूच शकना, कारण जी न्हंय आसा ती आतां थोड्यान ही पुरून उडयतली अशें दिसता म्हाका। ज्या प्रमाण तेंच्यान माती घातल्या फिलिंग केला हाका कोणाचें परमिशन आसा तेंय खबर ना। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक खबर आसा कांय खबर ना, कित्याक हांगा कितलींशीं झाडां आशिल्लीं आमकां खबर आसा ही सगळें पुरून मातेपणाक घातिल्लीं आसा। नमस्कार, दोळे आड मसण पाड एक कोंकणी वर्ड आसा आनी तो कोंकणी वर्ड फेमस आसा। जेन्ना दोळे आसून दिसप ना आनी हितूंतल्यान मसण खंयची ती दिसून येता, तसो प्रकार जो आसा ते व्हडर ब्रिजार तुमकां दिसून येता। हो एक फाटो आसा जुवारी नदीचो आनी हो पुर्वज कालीन असो फाटो आसलो कारणान तो फाटो खंय तरी सांबाळपाक जाय। आतां ह्या हितून भितर एसटीपी प्लांट जो आसा सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जो आसा तो हांगा जावपाचो आसा। सिवरेजी खातीर जो रस्तो कोरडलो आसा जे चेंबर बांदल्या तेच मृत्यूचे सापळे जाल्ले आसा लोकां खातीर। शामान म्हणल्यार डेव्हलपमेंट सगळ्यां खातीर जाय, पूण डेव्हलपमेंट करता आसतना एक हांगा कन्सर्न जे सुपरवायझर आसपाक जाय कन्सर्न ऑथॉरिटी आसपाक जाय ती हांगा ना। हांगा तुमी पळयता मॅनग्रोव्हची झाडां जी आसा ती थंय पुरयल्ली गेल्ली आसा आनी जो फाटो आसा जो जुवारी नदीचो फाटो जो आसा तो ऑर्डर ब्रिजा वयलो तो हांगा पुरयल्लो गेल्लो आसा। मॅनग्रोव्हच्या झाडांय पुरयल्लीं आसा आनी जी माती आसा तुमी पळयता आमी आतां रिपोर्टर येयल्या नंतर जे JCB मशीन चलताले ते बंद केल्ले आसा। जी सगळी माती जी आसा ती ह्या फाट्यां घातली आसा। आतां ही फाट्यां घातल्या नंतर ही माती काडटले काय कितें? आतां तेंचो कोण मेन कॉन्ट्रॅक्टर आसा बॉम्बे आसा, म्हणजे हांगा ते कन्सर्न कितें सब कॉन्ट्रॅक्टर किंवा बाकीची तेंची सुपरवायझर हांगा कोणूच दिसून येना। कॉन्ट्रॅक्ट परत सांगता हांगा जी सिवरेजी खातीर काम चलता हें मनमानी कारबार जाल्लो आसा, कोणाकोणाले पडोन गेल्ला। एकल्या विचारल्यार ते म्हणटा आनी कोण अशें करून 12 कॉन्ट्रॅक्टर हांगा दाखयता, पूण हांगा एक कॉन्ट्रॅक्टर दिश्टी पडना। तशेंच हांगा काम जेन्ना चलता हें जेन्ना एसटीपीचें काम चलता तेन्ना बोर्ड आसपाक जाय, ते बोर्डूय हांगा लायिल्ली ना। म्हणटनी हो कारबार कितें चल्ला, लिगल चल्ला इल्लिगल चल्ला, लोक आवाज करतात पूण कोणालें लक्ष ना। आमी इतलें मागता की स्थानीक आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणें हितून लक्ष घालचें आनी जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांकां हांगा तात्काळ हांगा तैनात करचें आनी जी माती ह्या हितून घातला फाट्या भितर उडयला ती काडपाची सूचना जी आसा ती आमदारान ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक किंवा हांगा जो कोण नेमलेलो आसा कोण अपॉयंट केल्लो आसा ताका सांगची। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।